आसूं. लुका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आनी वेगी वच जाल्यार मारिया जोसे आनी खावनेन दवरलेलो बाळूक गवळ्यांक मेळ्ळो. बाळकाक पळयोवन ताचे विशीं ताका सांगलोले ताचे सत तांकां गमून आयलें. आनी राखण्यांनी तांकां सांगली खबर आयकून सगळीं अजाप जाली. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत गळोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची वडवीक आनी वाखाणी करीत राखणें परत गेले. बाळकाची सुरत करच्या 8 दीस भरतोच तो आपल्या आवयच्या कुस्म्यान सोमावच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.